हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू द चॅनल. चोय वेदर चोय बरो ना चोय आनी थोंडाय जालो हा आनी चड थोंडाय ना दिसतू हा म्हळ्यार पावस पडटा आनी पावस पडलो जाल्यार न्हू मातशें थोंडाय उण जाता. आनी हांव गोंयसो येयलो न्हू गोंयसो येवन हांव मातशें बरो ना जालो चोय हांवें गार्डनींग पसून क्लीन केलो ना आनी मोद मोदें न्हू बारीक झाड येताय आनी ती बरी दिसनाय झाडां चोय मोद मोदें दिसताय चोय तुमकां झाडां आहाय ती. सो हांव तें पोत हांव क्लीन कोतालें आनी ती झाड बी काडटालें. सो एक दीस बरें वोत येयल्यार बरें क्लिनींग करूंक जाय म्हाका. हिंगा हांवें चिकन काडलो हा. हें 2 kg चिकन ड्रमस्टीक हें. आयज हांव चिकना रेसिपी कोत्तोलें. ओडो काडलोलें भायर. आज सद्या हांव ब्रॉडवेचेर येयलो हा आनी हांव क्वॉलिटी फूडा हा थोडें शॉपिंग करपा येयलोलें. आतां हांव शॉपिंगा वचोन येयलां. ब्रॉडवेचेर गेलोलें, मूर फुडांक गेलोलें, क्वॉलिटी फुडांक गेलोलें, आयसलँडाक गेलोलें. 1-2 वस्तू हाडून गेलां. हाळे जायत्यो वस्तू. पियाव एक जाय आहलो म्हाका आनी मीठ जाय आहलोलें. मागीर चोयल म्हणटरी जायते जाय दिसोत न्हू आनी भुरग्यांक लागून मातशें घेवपा पडटा आनी हांवें कितें हाडलें तें हांव तुमकां शेअर कोतां, दाखयतां. तीन हांवें क्रोसंटा पॅकेट घेयलाय आनी सकाळीं न्हू केंस मातशें बरें जाता तें एक पाटी हायन वयता नाल्यार वोत पुसून. आनी 3 हेचो हांवें केक घेयलाय. किचन टावल घेयलाय धाकटेशे 3 येता हितून. हे हांवें कुक्ड हॅम घेयला 2 पॅकेट घेयलाय. चड येयनाय तितून रोखडे काबार जाताय न्हू ते. एक फिश फिंगरा पॅकेट घेयला. एक नूडल घेयलाय 2 पॅकेट घेयलाय. एक नूडल मसिली घेयलाय. एक हांवें पिंक सॉल्ट घेयला. हांव हें यूज कोतां आनी तेंय यूज कोतां व्हायट सॉल्ट. व्हायट सॉल्ट हांव अशें कोन्न रायस बी कोत्तोलें जाल्यार तेदो घातां जावं बटाट बी बॉयल कोता न्हू तेदो घातां कित्याक तें उदक भायर पड न्हू. सो तें यूज कोतां आनी हें अशें कोन्न हांव नुस्त्या बी लायतां जावं कितें कुकींग बी कोतां न्हू तितूंय घातां हें पिंक सॉल्ट. 2 हांवें सॉसा बाटले घेयलाय. एक हांवें पनिरा घेयला, मातसो व्हडलो घेयला पनिराचो. ऑरेंज घेयलें, टोमाट घेयलें. आहाय टोमाटां म्हळ्यार कलर बरो ना तेंकां. हे टोमाटां मातशे रेड आहा कलर तेका लागून कितें कुकींग बी कोता न्हू जाल्यार बरी रेड घायल जाल्यार कलर मातशें येता न्हू तेका लागून हिंग घेयलें टोमाटां. ब्रिंजॉल घेयलें. केंसी न्हू मसाला ब्रिंजॉल जोबो खावपा वचना आनी ते प्लेनूच लायक जाता. सो तेका लागून हांव चोडशें हीं हाडटां आनी बारकेलीं हाडटां रांदीत जाल्यार हांव तीं कोतां. हीं हांव न्हू बेश्टी फ्राय कोतां. हिंगा एक सॉसा बाटली घेयला थाय स्वीट चिली सॉस व्हडली बॉटल. ट्राय केल्यार जाली बरी येता. ही 4 हांवें पेज घेयलाय आनी तोरणी बी आहाय न्हू जाल्यार ती बरी लागताय कडक कडक करून खावपा मेळटाय. सो तीं घेयलाय 4 घेयलाय. कास्टर्ड एप्पल घेयलाय. हें मातशें म्हाका लायक जाता बरें लागता. एक पावंडा एक म्हळ्यार पयर हांवें सिरागेसो हांवें मातशें मोटें हाडलोलें 2 पावंडा हाडलोलें बरें आहलोलें. येताय तीं व्हडा इशी हांव नोको तेंकां कितें म्हणटाय तीं तेंकां कास्टर्ड एप्पल म्हणटाय मागीर तीं व्हडा इशी आसताय चोय तीं बेजार येता खावपा. हीं बरीं हेचोलीं. एक हांवें पियाव साक घेयलां व्हडलो घेतां ल्हान बी सायज हाडना ती रोखडो काबार जाता न्हू आनी पियाव मातशें चडू घायल जाल्यार कितें जाता कुकिंगाक मातशें टेस्ट येता तेका लागून हांव व्हडलो घेतां. सो व्हडलो हाडलें. हांवें शॉपिंग केलें तें हांवें तुमकां दाखयलें हांवें कितें कितें हाडलें आनी म्हाकाय न्हू शेअर करपा म्हाका बरें दिसता तुमकांय दाखोवपा कित्याक तुमकांय मागीर बरें दिसत न्हू चोवपाकू. होच जाणां कितें जाता गोंय बी आसताय तेंकां खबर आसना न्हू कितें कितें मेळटा. सो तेका लागून हांव दाखयतां आनी मातशें दाखयलें म्हणटरी तींय बी हॅप्पी जाताय न्हू आनी आमी हिंगा आहाय न्हू UK आहाय तेंकां खबर आसता खूंय कितें मेळटा.
सो हांव मातशें शेरूय कोता तेंकाय बी चोयन दी म्हण तो म्हटलें हांव शॉपिंगू दाखयत म्हाका लायक जाता हांव नको शॉपिंगा वचोन बोर दिसता आनी सगळें गेल म्हणटरी हाडू मागीर नाका जाता कॅसी बी आल्यार मातशें बरें जाता तें म्हाका जाय तें हेल्प कोता मातशें ट्रॉली बी घेवन येता आनी म्हाका एक पाट जायना मातशें कांसा जाता तेका लागून मागीर तें हेल्प कोता आज तेन्ना न्हू सो तें हांवें शॉपिंग केलां पावनाय दिसताय घरा शॉपिंग केलें होरें आनी तुमकां हांवें दाखयलें होरें आतां तें जाग्यार घालपा जाय सो आतां हांव तें जाग्यार घालतां न्हू वेजिटेबल न्हू हांव क्वॉलिटी फुडां मोर फुडां घेतालें म्हळ्यार ल्हान सायज येताली व्हडली सायज एश कोन्न मेळनासली हांवें केन्ना चोवूंक ना व्हडली सायज म्हळ्यार हाफ किलो हांवें हाडली सोद म्हाका हें 1 kgचें आनी तेज्या ल्हानूय येताय म्हळ्यार मातशें म्हारग एक दीस हांव कॉस्कोन गेलें थिंग येवन चोयलें हांवें पॅकेटां आनी क्वॉन्टिटी कितें 1 kg आहा बेगीन गेलें कित्याक हांव हें यूज कोत न्हू आनी म्हाका हें लायक जाता केन्ना हांव कुकींग कोचोय थिंग दादो मॅगी दाखयता ती ऑप्शनल म्हूण सांगता तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान हें यूज करूंक जाता नाल्यार मीठ पुसून यूज करूंक जाता हांव जोबो म्हळ्यार मॅगी यूज कोना हांव हें यूज कोता आनी हांव कुकींग कोत्ता हांव मातशें मॅगी दाखयता कित्याक हो जाणा हेचो प्रॉडक्ट मेळना न्हू गोंय बी तुका हो प्रॉडक्ट मेळपाना हिंगा मेळटलो तेका लागून हांव ती मॅगी बरें येता तुमी मेळ जाल्यार ट्राय केल्यार जाल्यार म्हाका मागीर सांगाय हिंग हांवें चिकन ड्रम स्टीक घेयल्याय 10 घेयल्याय आतां हांव ते उदकांत घालून दवरतलें मातशें उगूत हिंग हांवें ग्रायंडरा जार घेयला हिंग हांव 8 to 9 हांव कश्मीरी रेड चिली घेयले हिंग हांव 5 लार्ज गार्लिक क्लव्स घेयले एक जिंजरा पीस घेयला 1 inches 1 inches हांवें सिनेमन स्टीक घेयल्या 10 हांवें पेपरकॉर्न घेयले हिंगा 1 tablespoon हांवें टोमॅटो पेस्ट घेता हिंगा बार्बिक्यू सॉस हांव यूज कोता 3 to 4 tablespoon हांव यूज कोतलें हें आतां हांव सगळें ग्रायंड कोता पेस्ट कोता आनी ग्रायंड तरी जायना न्हू हें इदेंशें उदक घातलें
हिंगा हांव चिकन ड्रमस्टिकाची स्कीन काडटा आनी आमगे कोण हाय नाय हाताय जाल्यार ती दवरूं जात. स्कीन काळ म्हणटरी हांव मोदें काट घातलें आनी ती बटरफ्लाया भाशेन हांव शेप दितलें. हिंगा आतां हांव चिकन वॉश करता आनी वॉश केलें म्हणटरी हांव तेजेर कितें वेट दवरतलें मातशें ड्रेन जावपा उदक. वन टीस्पून हांव ब्रावन शुगर घातां. सिजनींग घातां इल्लेशें. आनी इल्लें सॉल्ट उडयता. 2 टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल घातां. ग्राइंड केलो तो मसालो घाता. हिंगा आतां मसालो बी लायन जाल न्हू साखरे आनी मिठा चोवपाचें आनी मागीर रेस्टिंगा दवरतलें 30 to 45 मिनट्स पसून. हिंगा फ्रायींग पॅन गरम जाल म्हणटरी हांवें तेल घायलां आनी तेल हांवें मातशें स्प्रेड केलां आनी हांवें चिकनान मसालो लायन दवरलो न्हू रेस्टिंगान दवरलो चोय हांव तें घायलां आनी फ्राय करतलें दोनी सायडीन. फ्राय जाल म्हणटरी हांव काडटलें. चिकन ड्रमस्टिक बटरफ्लाय रेसिपी शेअर केल्या. हो मसालो न्हू सेम काडाय आनी चिकना लायन ओवरनायट दवराय आनी तो ड्रमस्टिक नाका न्हू विंग्सा लावपा जाता ना चिकन बोन्स विदाउट बोन्स पसून लावपा जाता तुमकां जाय ते भाशेन. आनी न्हू म्हगे भुरग्यांक लायक जाता ती हांव तुमकां शेअर करता. तुमी बी ट्राय कराय आनी म्हाका मागीर सांगल्यार जाली केस जाली ती. आनी तुमगे फ्रेंड्स एंड फॅमिलीकूय शेअर कराय रेसिपी तेंकाय बी कोण दी आनी तेंकाय बी सांगाय लायक कराय सबस्क्रायब कराय. असो व्हिडिओ हांव काबार करता. नेक्स्ट व्हिडिओ बेगीन मेळटलें. बाय, टेक केअर एंड लॉट्स ऑफ लव.